नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरां चित्रांत संदीप पिळगुकराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. लोकांनी मागल्या त्या प्रमाण 28 सप्टेंबराकूच घेत ग्रामसभा. दबाव आयला आसत जाल्यार न्हयकारात दबाव. खाशेली ग्रामसभा घेतली ना जाल्यार बरखास्त करात निरंकाल गतोळेचे पंचायत मंडळ. कोडार कसमशेळच्या लोकांचे पंचायत मंत्र्याक गाराणे. जीएमआराक लुटपाक दिला सरकारान मोपा एअरपोर्ट. जीएमआर लुट्टा आणि मुख्यमंत्री लोकांचेर केसी घालता. ताबडतोब पार्किंग फी उणी कर ना जाल्यार जीएमआरा कडल्यान काडून घे एअरपोर्ट. बाबू आजगावकारान सुनायले सीएमान. ढवळी स्क्रॅप यार्डात बुरशेपणा. सतावपाक लागलो भलायकेचो प्रश्न. भलायकी विभागान केली तपासणी. आता खबरो विस्तारान. लोकांनी मागल्या त्या प्रमाण 28 सप्टेंबराकूच ग्रामसभा घेयात. कोडार कसमशेळच्या लोकांनी मागला. सरपंच पंच वा पंचायत मंडळाचेर दबाव आयला आसात जाल्यार तो न्हयकारून 28 वेरूच ग्रामसभा घेयात. घेतली ना जाल्यार पंचायत मंत्र्यान पंचमंडळ बरखास्त करात थळाव्यांनी मागला. बेतोडा कोडार कसमशेळच्या IIT प्रश्नांक आतां ल्हव ल्हव वेगळे मोडण लागपाक लागला. 28 सप्टेंबराक खाशेली ग्रामसभा घेयात अशें निवेदन थळाव्यांनी पंचायतीक दिल्लें. पूण आज 27 तारीख आसूनय ग्रामसभा घेवपाचेर सरपंचान वा पंचायत मंडळान निर्णय घेवंक ना. सभेक सरपंच पंचाची तयारी ना असो थळाव्यांनी आरोप केला. दबाव आयला अशें तांचें म्हणणें. ग्रामसभा हो घटनात्मक हक्क तो कोचून घेवं नाकात अशें थळाव्यांनी मागला. पळयात. 28 तारखेक ग्रामसभा घेवपाची अशी म्हणून जी पंचायत बॉडी आशिल्ली 19 तारखेर जी फोर्थनायट मिटींग आशिल्ली ते मिटींगेक डिसिजन घेतलेलें आनी फोर्थनायट मिटींगेक जे डिसिजन घेतलेलें पंचायत बॉडी तेजे प्रमाणे 28 तारखेर ताणें ती ग्रामसभा घेवपाक जाय आशिल्ली. पूण आयज शुक्रार जाला पूण आज पर्यंत तेणी आमकां कांयच म्हणजे कांयच इन्फॉर्मेशन मेळिल्लें ना. तेका लागून 28 तारखेक तेणी जर ज्या वेळार जे आमचे पंचायत बॉडी डिसिजन जाता त्या प्रमाणे तेणी ती 28 तारखेक ग्रामसभा घेवपाक जाय आशिल्ली. आनी जर तो अशें म्हणटा की आपल्याक कितें तरी काम आसा तेजें पर्सनल कितें काम आसा जाल्यार डेप्युटी सरपंचाक हक्क आसा की तेणें ती ग्रामसभा घेवपाक तो शकता. आनी तेकाय जर टायम ना तेकाय जर फावना जाल्यार तो पंच घेवपाक शकता. आनी तो अशें म्हणटा की आपल्याक 1 म्हयनो टायम आसा आपूण केन्नाय घेवपाक शकता अशें तेजें म्हणणें आसा. आनी 1 म्हयनो जर ताका टायम आसा जाल्यार पंचायत बॉडीक जेन्ना डिसिजन घेतलेलें तेन्ना आमी खंयच बरोवन दिवंक नाशिल्लें की तूं 28 तारखेर ती ग्रामसभा घे अशें म्हणून. जेन्ना बॉडी डिसिजन घेता तेन्ना तेणी ग्रामसभा 28 तारखेर घेवपाकूच जाय अशें आमचें म्हणणें आसा. आनी जर तर 1 म्हयनो तो म्हणटा की टायम आसा आपल्याक म्हणून जाल्यार आमी पंचायत मिनिस्टर जो मावेन गुदिनो सर आसा तेकाय आमी विचारपाक सोदता की कायदे जे आसा ते फक्त आमकांच गरीब लोकांकूच कायदे आसा, तुमकां कायदे ना. प्रत्येक टायमार जर तुमी आमकां आमकां लागूनच जर कायद्याचे भाशेन उलयता जाल्यार हांव त्या मिनिस्टरा कडेन मावेन गुदिनो सरा कडेन मागता की हे सरपंचाचेर तुमी इन्क्वायरी करची. आनी जर तो कायद्या अंतर्गत जर तेणी कितें तेजो भंग केलो आसा जाल्यार तेणी इन्क्वायरी करून तेका तेणी डिसमीस करचो. ही पंचायत बॉडी जी आसा ती डिसमीस करची अशी आमची तेजे कडेन विनंती आसा. कारण ही ग्रामसभा जी आसा ही ग्रामसभा आमी 704 लोकांनी सायनी मारून दिल्ली आसा. आनी ती जर 4 तारखेर 28 तारखेर जर तेणी घेवपाक जाय जाल्यार ती घेवपाकूच जाय असो आमचो डिमांड आशिल्लो. आनी फाल्यां जर कितें कायद्याचें जर कितें उल्लंघन जाता जाल्यार आमी तुमकां हे माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदता की हाका पूर्णपणे सरपंच जबाबदार आसतलो. कारण 28 तारखेक ग्रामसभा तो म्हणटा आमकां अशें कळ्ळां की सेक्रेटरीन थंय नोटीस काडून दवरिल्ली आसा पूण तो सायन मारपाक सोदिना. म्हाका अशें दिसता की हेजेर खंय ना खंय तरी दबाव आसा. म्हाका अशें म्हणपाचें आसा की एक टीव्ही जी आसा ती टीव्ही आमच्या पंचायतीन आसा 11 चॅनल आसा. 11चो एक जो चॅनल आसा तो सारको ना. म्हणजे तो दुर्गाप्रसाद वैद्य जो आसा तो तेणें क्लियर सांगलेलो आसा की आपूण आमचे कडेन आसा म्हणून. पूण बाकीचे जे चॅनल आसा तो रिमोट घेवन जो कोण दोंगरार झाडार बसलेलो आसा तो सगळे थंय रिमोटान ते हँडल करता. जे चॅनल तो दामता ते चॅनल हेंच्यांनी पळोवपाचे. जर हांकां फुटबॉल मॅच पळोवपाची आसा आनी जर तो तेणें जर क्रिकेट चॅनल दामले जाल्यार तेणें क्रिकेटूच पळोवपाची. हें खंय ना खंय तरी बंद जावपाचें आसा. बंद जावपाची गरज आसा. आमी सरपंचा कडेन मागता की तूं कोणाच्याच दबावा अंडर जर तूं कितें हें फाटीं फुडें करता ग्रामसभा जाल्यार तुवें हें करचें न्हू. आमी लोक तुजे बरोबर आसा. लोक तुका केन्नाच कांयच करचे ना. कारण आमी थंडपणान हो विशय जो आसा तो मिटोवपाचो आमचो आमी प्रयत्न करता. त्याच प्रमाणे आमी सरपंचाक सांगपाक सोदता की तूं ही 28 तारखेक ग्रामसभा ठरले प्रमाणे तुवें घेवची अशें आमी तुमकां रिक्वेस्ट करता. जी ग्रामसभा
ग्रामसभेक जवळ जवळ 3 क्वार्टरली एक ग्रामसभा येता आणि 4 ऑर्डिनरी आणि 4 ह्यो खंयच्यो बाकीच्यो येतात न्हू. टोटल 8 ग्रामसभा पंचायत वर्साक भरयता कळ्ळें न्ही. पण ह्या खेपे जो विशय आसा आमचे बेतोडा निरंकाल पंचकोडार पंचायतीचो म्हणजे 11 वार्डांचो जो विशय आसा न्ही तो हो IIT खातीर आसा. आणि हो IITचो प्रश्न आसा न्ही तो दिसान दीस प्रखर जायत वता. तुम्ही पळयला आसतले सगळे रस्त्यार बॅनर बांदलेले आसात, लोकांचो उद्रेक जाल्लो आसा, लोकांक अजुनूय ताजी नेगेटिव्हिटी कांय खबर ना. पण आता इल्ली भायर पडपाक लागली नेगेटिव्हिटी उदकाचे बद्दल, ह्या बद्दल त्या बद्दल. पण आता ज्ञानेशान म्हटले त्या प्रमाणे जी जवळ 5,500 आमचे वोटर्स बरोबर न्ही भितरले 704 वोटर्सांनी आमी ह्या म्हणल्या लोकलनी हांव म्हणजे वोटर्स म्हणटा हांव सामके रजिस्टर वोटर्स जवळ 704 लोकांनी जेन्ना सायनिंग कॅम्पेनिंग करून पंचायतीक सबमीट केलें आणि आमकां ग्रामसभा ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ग्रामसभा ही जावपाक जाय म्हणून. आणि त्या प्रमाणे हे जो आमचो विशय आसा तो एक्चुअली सरपंचान मान्य करून घेवपाक जाय. ह्या आमदारांनी भितर इन्वॉल्वमेंट जावपाक जाय आशिल्लो. अशें आतां दिसपाक लागलें की आज सरपंच कित्याक वगी आसा, डेप्युटी सरपंच कित्याक वगी आसा आणि त्या वार्डाचे लोकल पंचय कित्याक वगी आसा हो बी तितलोच गांभीर्याचो विशय आसा. काणकोण, सांगे, सत्तरी असे करत करत IIT प्रकल्प शिरोडा मतदारसंघात पावला. थळाव्यांक गोंयभरच्यान प्रतिसाद आणि सांगत मेळपाक लागला. झाडून सगळ्या पक्षाचे फुडारी गावात पावले, गांवांक तेंको दिलो. पूण आतां पंचायत सांगात दिना अशी थळाव्यांची भावना जाल्या. हाच्या फाटल्यान राजकारण तर शिजाना असोय आंदोलकांक दुबाव मारपाक लागला. ग्रामसभा घेयात अशें मागपी 704 लोकांच्यो सयो सचिवा कडेन पावल्यात. सरपंच फाल्यां सभा घेतलो काय कितें हाचेर आतां गांवांतल्यांचें लक्ष लागून रावलां. सरकारान मोपा एअरपोर्ट GMRक लुटपाक दिला. GMR लुट्टा आनी मुख्यमंत्री लोकांचेर केसी घालता. पेडणेकारावयल्यो केसी विड्रॉ करा. ताबडतोब पार्किंग फी उणी कर, नाजाल्यार GMR कडल्यान एअरपोर्ट काडून घे. बाबू आजगांवकारान CMांक सुनायला. सरकाराचें आयकना जाल्यार GMRक आमी पळोवन घेतात. बाबू आजगांवकारान मोपा विमानतळा वयल्यान मुख्यमंत्र्याक आव्हान केलां. आज हे भुरगे खंयचे आमचे मतदारसंघातले आज हांव जो अख्खे पेडणे तालुक्यान घरांनी भोंवलो हो एअरपोर्ट येवपाक, आज म्हाका लज दिसता हांगा उबो रावपाक. ह्या आल्लेकारा कडेन सोडलेलें हें सगळें. तो आमदार जाल्लो पण तेणें कांय लक्ष दिवं ना. ते म्हाका हें सांगतलो की असलें करनाका. तूं बहुजन समाजाचो लिडर. त्या पर्रीकरान पामणान अशें करूं ना केन्ना. तेणें आमचे खातीर झगडलो, धनगर लोकांक जागे मेळून आमी दिले. पण हे जे गरीब लोकांचे जे आमचे एक तर टॅक्सी आमकां भाडें सारकें मेळना, सगळे हाडून हांगा पडल्यात. आमी पयलें म्हटलेलें आमच्या मतदारसंघाक प्रिफरन्स पयलीं दियात म्हणून, तें सुद्दां दिवंक ना. जेल भरो आंदोलन करया की पेडण्या आनी अख्ख्या इंडियेन कळपाक जाय की अशें एअरपोर्ट हाडून स्थानीक लोकांक असो त्रास करता. असो त्रास करी गोंयान आनी प्रोजेक्ट जावचे ना. गोंयांत कोणूच जमीन दिवचो ना. आज आमी फसल्यात, फाल्यां गोंयकार दुसरो फसपाक जाय. ही मिटींग जाल्ली, ही मिनिट्स ऑफ द मिटींग आहा, हितून स्वता CMान चेअर केल्ली ही मिटींग आनी तितून क्लियर कट मेन्शन केल्ले जे हायक करची आहा जाल्यार तुमकां कॉन्फिडन्सात घेतले. जितले भुरगे आहा तितले असोसिएशन मेंबर्स आनी सराउंडींग पंच मेंबर आनी तेचो साक्षी आमचो सरपंच हायक सरपंच तुळशीदास गावस. बट तशें न करता एट मिड नायट तेंच्यांनी डायरेक्ट वाडयले. जी हायक आहा ती आमकां कन्सिडर करून करपाक जाय आसली, ना की इनजस्टीस करून. तो शेसन आहा तो आपल्या बापायचो एअरपोर्ट गो वावरता. तेका हांव सांगपाक सोदता आमी जर पेटान उठत जाल्यार एअरपोर्टाक आग घालपाक कमी रावचे ना. हे याद धरपाचें तेणी. थळाव्यांच्या घराघरांनी विमानतळ येवचो म्हणून हांव भोंवलो. दिसलेले लोकांचे पोट भरतलो हो एअरपोर्ट. पूण सरकारान आमचे पोटच काडले. बाबून सरकाराक सोडून काडलो. पेडणेच्या टॅक्सी वेवसायिकांक मोपा विमानतळ सेवा सुरू करपाची संद दिवचे आदी CMान सांगलेले कसली दरवाड करचे आदी टॅक्सीवाल्यांक विश्वासात घेतले. पूण तशें जालें ना. देखून टॅक्सीवाल्यांनी एकठांय येवन GMR बरोबरच सरकारी कृतीचोय निशेध केलो. जेन्ना हांव आमदार आसलोलो आमी सगळ्यां कडेन अख्ख्या गांवांनी भोंवले हो एअरपोर्ट येवपाक. आनी आज कितें जालें, एअरपोर्टाचो फायदो आमकां जातलो म्हूण समजलेलें. आमकां सगळ्यांक पोट मेळटलें म्हणून हे आमचें पोटच काडलें.
कोणाकच जाय तसो त्याचो फायदो मेळूं ना. हें सगळ्यान व्हडलें दूख. आनी काडलो आनी तो JMR दिलो तेंच्यांनी. हाजें JMRक आव्हान आहा आनी हे गव्हर्मेंटाकय आहा, चीफ मिनिस्टराक. चीफ मिनिस्टरान त्या JMRक सांगचें की हे 200 तुवें केल्यात ते कट कर, परते आहा तशें 80 कर म्हणून. नालो एअरपोर्ट गव्हर्मेंटान घेवचो. सिफो JMRक दिला लुटपाक आनी जोडपाक. आज JMR कित करपाक लागला? लुटपाक लागल्या, जोडपाक लागल्या. आनी म्हाजो मतदारसंघ टॅक्सीचे भाडे केन्ना येतले, केन्ना मेळटले, आनी तेजे भितर तुमी वाडयतात. आनी एक टायम आयला आमकां सगळ्यांचो, सगळ्यांनी उठात. कारण ह्या गव्हर्मेंटा भितर एकच मेन आहा, उलयत तेजे भितर उडयता, उलयत तेजेर केस घालता, ह्या भुरग्यांचे केसीस. आनी हो चीफ मिनिस्टर पळयता आमचो. ह्या चीफ मिनिस्टरान हे सगळे केसी विड्रॉ करपाक जाय. हे गव्हर्मेंटाचे केसीस हे कितें चल्ला. आनी हे आमी पळयतात. कोट्यांनी स्क्वेअर मिटर जागा आमी दिली थंय. अरे आज ह्या अख्ख्या गोंया भितर कोणाक 10 लाख 5 लाख जागो मेळना, ते आमी कोट्यांनी दिली. आनी प्रोजेक्ट हाडपाक पळयतात. आनी आमचो लोक इतली वर्सां आतां थंड आहा, सायलन्स आहा. केन्ना आमकां पोट मेळटलें काय पळयता, पूण उठपाची गरज आहा. उठल्या शिवाय कांय मेळना, कांय जावूं शकना. आनी तुमी उठले म्हणून जायनात, अख्खी फॅमिली उठपा जाय. हो कितें करतलो आमचो गव्हर्मेंट? एक तर केसी घालतलो, बसया भितर जेलीन वचून सगळे विथ फॅमिली धरून हांव आसतलो तुमचे बरोबर. पार्किंग फी उणी करपाक 48 वरां दितात. दरवाड फाटी घेना जाल्यार विमानतळाक उजो घालतले. पेडणेकारांक न्याय मेळना, थळाव्यांचेर अन्याय जाता जाल्यार हो एअरपोर्ट नासल्यार उपकारता. हक्कां खातीर कितेंय करपाची आमची तयारी आसा. पेडणेच्या टॅक्सीवाल्यांनी CMक शिटकावणी दिल्या. फाटल्या मिटिंगेन जालेली जेन्ना CM वांगडा मिटींग आमची, तेन्ना आमकां तेंच्यांनी सरळ सांगलेलें ते मिनिट्स ऑफ द मिटिंगेक, जेन्ना प्रायस हायक जातले तेन्ना तुमी सगळे बसतले आमी वांगडा. जशें आतां विलेज पंचायत जावं आनी MLA जावं, तुमचे CORS भुरगे जावं, सगळे वांगडा बसून तेचेर डिस्कशन जातले आनी मागीर प्रायस हायक जातले. पण हे ते कांयच करनासतना आमकां सारके कोणूच अवॉयड करून ते आपली मनमानी दादागिरी करूंक सोदता. हे आमी मनमानी दादागिरी खपोवन घेवचे ना. एक कोण येतलो भायल्यान आनी अख्खे 4-5 पंचायतीतल्या भुरग्यांक जर तो असो वाऱ्यार सोडटलो आनी हे आपणाक जाय ती मनमानी करतलो जाल्यार तशें जावचें ना. हेन फुडें ते आमी खपोवन घेवचे ना. आतां फक्त आमी तुका सांगूंक इतलेंच सोदता, ही तुजी जी प्रायस हायक जालेले ते वन टायम कितें ते सेटलमेंट कर आनी ताका कॅपिंग घाल. 2 वर्सान 20 रुपया 10 रुपया कितें वाडटात ते, जशें CMन सांगलेले तशें. जर हे CM सारकेल्याक व्हॅल्यू दिना, CMक कॉन्फिडन्सान घेतल्या वचून जर हे सगळे गोश्टी चल्लेल्या आहात जाल्यार JMR आपल्याची मनमानी करूंक सोदता जाल्यार आमी ती खपोवन घेवचे ना. आनी जर कितें दुसरें व्हडलें कितें करचें पडटलें न्हू तें आमी करून दाखयतले. भुरगे आमचे सगळे वांगडा आनी रेडी आहा. जर आमी जर थंय अस्तित्वान दवरूंक सोदना आमचे लोकल भुरग्यांक, जाल्यार बाकीचे आमी कांयच थंय इनलिगल चलोवंक दिवचे ना. आमी ना जाल्यार एअरपोर्ट आमकां नसल्याच करता. आमच्या लोकल भुरग्यांक जर थंय पोट भरूंक मेळना, अशें जर रस्त्यार येवचें पडटा प्रत्येक फावटी, जाल्यार आमकां तो एअरपोर्टात नाका थंय. सारकें मरे? आनी आमी ह्या फावटी ठाम आहा करतले ते कितें व्हडलेंच करतले म्हणून. ढवळी स्क्रॅप यार्डात बुरशेपणाक लागून भलायकेचो प्रश्न सतावपाक लागिल्लो. भलायकी अधिकारी स्मिता पार्सेकारा वांगडा कवळे पंचायत वांगड्यांनी संयुक्त तपासणी मोहीम हातात घेतली. त्यांच्या बरोबर पुलिसूय आसले. तपासणी वेळार पंगडाक स्क्रॅपयार्ड वाठारांत नितळसाणेचे गंभीर प्रश्न आशिल्ल्याचे मतीत आयले. हांगा रावपी चडशे लोक भाड्यान रावतात. आदी अशे बेकायदेशीर बांदकामां आड मोडपाचे आदेश दिल्ले आसले तरी आतां हे जायते बांदकामांक परतून बांदावळ केल्या. आतां भलायकी खात्या वांगडाच पंचायतीन खर कारवाय केल्या आनी स्क्रॅपयार्डां आनी भोंवतणची सुवात बेगोबेग निवळ करपाची सुचोवणी दिल्या अशें पंच वांगड्यांनी सांगलें. नोटिश्यो काडपाच्यो आनी मागीर फुडें कांय जायना, अशें जावपाक जायना. म्हणून आमी आतां त्यो सगळ्यो नोटिश्यो ह्यो काडपाच्यो अशें ड्राफ्टींग करून आनी कन्सल्ट हेका आमचे एडवोकेटाक हें करून त्यो नोटिश्यो काडटले. सो दॅट अशी एक्शन जावपाक जाय की 15 दिसा भितर खाली केलें ना जाल्यार सगळें डेमोलीश जावन वचपाक जाय. सात नोटीस आयज मुद्दाम आयज हांगासर आयली
हांगा पयलीं म्हटल्यार जी रजिस्टर्ड हावसीस आसा त्यांनी रेंटेड रूम्स दिल्या, तांकां सॅनिटेशन प्रोविजन कांयच ना, एंड ऑल्सो देर इज अ लॉट ऑफ गार्बेज वीच इज डम्प्ड. सो आय रिक्वेस्ट पंचायत टू टेक द नेसेसरी एक्शन्स बिकॉज द हाउसेस आर रजिस्टर्ड, दे हॅव अन रजिस्टर्ड मीटर फॉर वॉटर एंड इलेक्ट्रिसिटी which has been misused. So I need an electricity department, water department also to come in this place and check whether the connections are used or the judiciously. So rest of the thing is आमी हांगा आमची टीम येतलीच फ्रिक्वेंटली. आमी परत सॅनिटेशन पार्ट जो आमचो आसा आमी खंय ब्रिडींग आसा जाल्यार आमी पळयतली. तशेंच हांगा जे रजिस्टर्ड हावसीस आसा तांकां रिक्वेस्ट करता की ते जर समजा कोणाक रेंटेड दिता जाल्यार तांचें इन्फॉर्मेशन त्यांनी पंचायतीक दिवपाक जाय. तांकां खबर आसपाक जाय. देर आर सम फॅमिलीज वर स्टेईंग फॉर लास्ट 2 years they say, but owner is denying. The resident is telling that he's staying for last 2 years. So but this is the teamwork. If we have to clean and have a proper area, we need to work with the full team. गेले 2-3 महिने पयलीं आमी इन्स्पेक्शन हांगसर केल्लें. तुमी सगळे आमच्या वांगडा आशिल्ले तेन्ना सगळ्यांक आमी हांगसर ऑर्डर दिली की हे परिसर खाली करा म्हणून. आनी काही लोकांनी पंचायतीन येवन मेळून सुद्दां आमकां सांगलें की आमी हें खाली करता म्हणून. आनी जाता कितें हांगसर नंबर घेतात की घर बांदता म्हणून, आनी तो नंबर घराक घेवन एका नंबराचेर हांगसर ते कितले कनेक्शन घेता कितें करता आमकां कांयच कळना. आनी आमी समज येवन विचारलें बाय बिराडां आसा जाल्यार ते आमी बिराड दवरुना म्हणटा. जेन्ना लोकांचें दार पण आसा आमी भितर वचून ते पळोवंक शकना की भितर कितें करता म्हणून. आतां आज हांवें पळयलां थंय फाटल्यान परत सामकें हळशीक आसा. तर आमच्या हेल्थाची मॅडमूय बेजार जाली सामकी पळोवपाक, कित्याक लोक हे आमचे पासून सगळें लिपोवन दवरतात. पूण आज हांवें सगळ्यांकूच सांगलें आज म्हाजें लास्ट इन्स्पेक्शन आसतलें, कित्याक 2022 ऑगस्ट 2022 आमी निवडून आयिल्लीं आनी त्या वेळाचेर आमी अशें करपाचें आमी होल पंचायतीचे आमी 9 मेंबर आसा. म्हाका तुमकां सगळें खबर आसा की आमी कितले फावटी हांगा इन्स्पेक्शन केल्लें आसा म्हणून. हेच्या पयलीं आमी 7 आमी डेमोलिश केल्ले, त्या जाग्याचेर आयज परत थंय नवे उबे जाले. म्हणजे आमी गेले म्हणटा येतात त्या टायमार आमकां ते ओनराक सांगता आमी फाल्यां काडटा 15 दिसांनी, फक्त आमकां अशें उलकावणी दितात की आमी काडटा म्हणून. आज जर पळोवंक वचत जाल्यार हांगासर खूब वाडलेलें आसा. सुरवात जाली आरके वयल्यान, उजो लागलो आनी हांगा खूब बोवाळ जालो. सगळ्यांक त्रास जाले, पोलिसांक त्रास जाले, फायर ब्रिगेडीक, पंचायतीक. 2 दीस 3 दीस हायवे हांगसर बंद जालो, लोकांची खूब अडचण जाली. तरी पूण तेणी परत थंय बांदलेलें आसा. आनी जेन्ना हे आतां लोक सगळे सांगता आमकां की हांगासर आसा पूण कोण पंचायतींत कोण हें करना, बरोवन दिना. स्वता हांवें सगळ्या मेंबरांक विश्वासान घेवन स्वता म्हाज्या नांवाचेर हांवें नोटीस काडपाक की आमच्या मेंबरान हें पळयल्लें आसा म्हणून आमी आतां आरके कडेन केली. तर तेजें अशें पळयलें की पळोवन सुद्दां पळय दिसलो की तो सगळें अशें भरलेलें आसा की परत जर उजो लागत जाल्यार अख्खी ढवळी आमची वतली. आज म्हजें लास्ट हें सांगलां हांवें की म्हाजें इन्स्पेक्शन हें लास्ट सगळ्यांकूच सांगलां. आमी डायरेक्ट आतां डेमोलिशनाची ऑर्डर काडटली आनी फुडली कारवाय आमी रोखडीच करतली. नागरी पुरवण आणि गिरायक वेव्हार खात्यान गोंय सरकार सेवा पखवाडा उपक्रमा अंतर्गत 5 फेअर प्रायज पसरकारांचो भोवमान केलो. त्याचबरोबर कातकारी समाजातल्या कांय जाणां रेशन कार्डां दिली. ह्या वेळार नागरी पुरवण आणि कृषी मंत्री रवी नाईक, नगराध्यक्ष आनंद नाईक, सीओ सुयश खांडेपारकार आणि नागरी पुरवण संचालक कुणाल नाईक हाजीर आशिल्ले. निरंगाल वाठारात कातकरी समाजाची सुमार 22 ते 25 कुटुंबां रावतात. तातूंतल्या 17 कुटुंबांनी रेशन कार्डां केल्यात आनी 4 कुटुंबांक रेशन कार्डां दिल्यात. उरिल्ल्यांकूय दितले अशें कुणाल नायकान सांगलें. सो आमी हो प्रोग्राम केला आयज आनी दीस इज अ पार्ट, हो जो पार्ट आसा तो आमचो सेवा पखवाडा सेलिब्रेशन म्हणून. सो हातून आमी जे फोंडे भरचे जे थोडे फेअर प्रायस शॉप आसा, सोसायटीकार आसा, तांच्यांनी बरें काम केलां, तांच्यांनी बरे कॅम्प केल्या, KYC कॅम्प, आनी तांचो एफर्ट्सान आमी हो एक सत्कार केला. सो हातून आमी 5 फेअर प्रायस शॉपांचो सत्कार केला. तशेंच आमी जे वानामाली ट्रायब आसा तांकां रेशन कार्ड मेळचें, कोणूच तांचो उपाशी रावचो न्हय, हो गोवा सरकारचो एक म्हणजे लायक उपक्रम आसा. आनी हातूंतल्यान आमी 4 फॅमिलीक रेशन कार्ड दिल्या. तांकां ह्या रेशन कार्डाचे थ्रू फ्री रायस मेळटले पर मेंबर 5 किलो. आनी हो जो आमचो यत्न आसा की आमची जी स्कीम आसा ती प्रत्येक जनते मेरेन पावची. आनी ते कोण पळयनाशिल्ले आनी अशी लोक जे आसा देशान ते खरोच उपाशी उरची न्हू अशी आमच्या देशाचे प्रायम मिनिस्टराची हाक आसा. आनी प्रायम मिनिस्टरान हें केल्लें आसा की ह्या देशान खंयी जावं गोरगरिबांक तांकां तांदूळ फुकट दिवपाचें, तांदूळ गंव कितें आसा
फुकट येवपाचे आनी ही कार्ड जे आमी दिल्ले आसा तेंका फुकट मेळटा घालून आनी हे आमच्या देशांत सगळे कडेन घेतले आसा घेतले आसा खूब आसा आमचे सिव्हिल सप्लायचे तेंचो आतांच सत्कार केल्लो आसा बरें काम केल्लें आसा कित्याक ते जशें ह्या सिव्हिल सप्लाय शॉपां बरे तरेन चलयतात मुन्सिपाली आनी तसोच तेंच्यांनी हें पळोवना की दुकानांत आमचे जे कितें भाडें येना कांय ना तर पूण तें कमी हेजे लोकांक धान्य पुरवठा ते आसा लोकांक दिता म्हणजे ती एक बरी तेंची सेवा जी आसा ती घेतली जे आतां आमी कार्ड दिली तांकां बेगीन खंयची शॉपाची क्वॉर्टर शॉपाची दिलो वचून आतां मेळटलें तुमकां एक क्वॉर्टरा तुमी सगळे आनी क्वॉर्टरा शॉपाचे 5 शॉप तांदळाचे आसा ते 2 दिसांनी ते मेळटले ते तुमी ही कार्ड घेवन वचून तुमकां फुकट जे दिल्ले आसा देशाचे प्रायम मिनिस्टरान ते तुमी येवन ते घेवचे हो तुमचो अधिकार आसा तुमी वोट बी घालना तुमचो अधिकार कळ्ळें ह्या अधिकारान तुमी घेवची आनी तुमच्या भुरग्यांक बरें शिकोवची आमकां जाय सगळे तरेचे लोक शिकिल्ले जाय आनी फुडें गेले जाय आनी तुमची भुरगीं स्कुला वयता मातशें बरी मार्कां सान जोदी आरियल सालसेत पंचायत क्षेत्रांतलो सेंट जोसेफाचो पुतळो चोरयेक गेला. मायणा कुडतरी पुलिसीत त्याविशीं कागाळ केल्या. ह्या आदी चोरयेच्यो जायत्यो घडणुको घडल्यात. पुतळ्याची चोरी करपाची ही दुसरी फावट. अशे तरेन चोरयो जावपाक लागल्या जाल्यार आमचे डॉक्युमेंट पंचायत कशी सांबाळटली? थळाव्यांक प्रश्न पडला. सालसेतच्या सान जोदी आरियल पंचायत वाठारांतलो सेंट जोसेफचो पुतळो चोरयेक गेल्ल्याचे नेसाळचो पंच वांगडी संदीप नायक आनी उपसरपंच पियादाद कारदोजाच्या लक्षात आयले. पुतळो अर्दो मोडून उमटावन व्हेला. उपसरपंच आनी पंचांनी पुतळ्याची चोरी जाल्ल्याची कागाळ मायणा कुडतरी पुलिसेत केल्या. आनी आयज आमगेलो एक्चुअली प्रोग्राम आहलो पकवाडा क्लिनिंग ड्रायव्ह आहलो आनी विथ बेतनी कोलॅबोरेटेड विथ बेतनी ट्रिब्यूट. सो आमी सकाळीं बेगीन येयलो आयज अरावंड 7:15 सुमार आमी पावले. आनी दुसरे पंच मेंबर कॅबी पंच मेंबर आमी दोगूय भायर पावलो हिंगा. भायर पावतना हिंगा गाड्यांतले भायर सून पळयत म्हणल्यार हिंगा एक स्टॅच्यू आहलो आमचे स्टॅच्यू तो मिसींग आहा. तो मोडून कोणें तरी वयला खंय तरी उडयला. आमी पुलिसेक फोन केलो पुलीस येयला आनी आमगेलो प्रोग्राम आहलो तो आमी कंटिन्यू केलो. पुलिसे म्हाज्या टायम प्रोग्राम चालू केलो. प्रोग्रामूय केलो विथ बेतनीच्या भुरग्यांक घेवन. तेजे उपरांत पुलीस येयले आनी इन्वेस्टिगेशन सेफ तुम्ही कॅमेरा बी आसा न्ही हांगा? कॅमेरा आमचो मातशें त्या हार्ड डिस्क पिड्यार जालो बंद आहा. हेजे पयलीं इन्सिडेंट जाल्लो न्ही हांगा? 3 वर्स पयलीं कितें इन्सिडेंट जालो त्या टायमार ही बॉडी आसा तेच्यान पयलो इन्सिडेंट जावन तेणी दुसरी स्टेज आतां सेकंड टायम डॉग्स हाडले. आनी आयज मॉर्निंग म्हणल्यार एक अशें आमचो एक प्रोग्राम आहलो तो सेवा पकवाडा प्रोग्राम आहलो. तेका लागून आमी सगळे गॅदर जाल्ले आनी गॅदर जातना एज अ बाय नॉलेज आमचे डेप्युटी सरपंच आसता तो एक देवा उम घेता आनी पंचायती भितर एंटर करता. सो तो डेलीचे भशेन ते येयल्लो. तेणें पयलो थंय येना स्टॅच्यू ना तो तेणें पयलो आनी सगळे मेंबर्सांक इन्फॉर्म केलो. आनी मेंबर्सांक इन्फॉर्म करतकीर सगळे मेंबर्स प्रेजंट रावले. ते सगळे स्टॅच्यू बी पयले. पुलिसांक कॉल केलो. पुलीस येयले. पुलिसान बरें कॉपरेट केले. येयले डॉग स्क्वॉड हाडलो. फॉरेन्सीक टीम हाडली आनी सगळे इन्वेस्टिगेशन केले आनी तांकां सगळे कितें प्रोसिजर आसले तो केला आनी ते गेले. सो आतां कितें जालां की तो स्टॅच्यू तोडपाचो तो रिजन कितें तो खबर ना. कित्याक तो तेणें फुल्ली रूट्सान तो काडूना. ताका हाफू कट केला. आतां तो रिलिजना मदीं फूट घालपाक सोदता काय कितें घालपाक सोदता तें आजून सारकें खबर ना. हांव पुलिसां कडेन मागता हेजेर थरत इन्वेस्टिगेशन करात आनी कितें तो एक बरो रिजल्ट आमकां हाडून दिया. थळाव्यांनी पंचायतीच्या घाळपणाचेर तिडक उक्तायल्या. पुतळो फोडून चोरपाची ही दुसरी खेप थळावे सांगतात. पुतळो बेगोबेग बसोवचो तशेंच वाठारांतले कॅमेरा बेगोबेग चालू करचे थळाव्यांनी मागला. कॅमेरा चालू करपाक कोण विरोध करता आसात जाल्यार ताचोच हो चोरयेंत हात आसा अशें मानपाक मेकळें जातलें अशें
थळाव्यांनी उलोवन दाखयले. कॅमेरा घायलो कोणे CSR एक्टिविटीचेर कोणे कॅमेरा घायले. थोडे पंच मेंबरांनी ते कॅमेरा घालपाक ऑब्जेक्शन केल्लें आनी तेका लागून आयज तर ते कॅमेरा आसलेले वो चोर सांपट आसलेलो आनी इन्सिडेंट एकूण 4 इन्सिडेंट जाली हिंगा. पयलो कोणा गेली आमगे पंच मेंबरा गेली काराचो स्टुडियो चोरिल्लो तेदो म्हणटू कॅमेरा आसो नाय. मग तेदो डिसिजन घेतलें 2017 खबर सांगता तो तेदो डिसिजन घेतलें कॅमेरा घालपाक. मागीर कॅमेरा घायले कॅमेरा चलो नाय. तेज फाटल्यान चोर मेळ्ळो पंचायताक हे ती वयर दवरलो चोराक. तेज फाटल्यान स्टॅच्यू म्हणलो आतां हांकां स्टॅच्यू म्हणटात. आतां हिंगा जाता कितकें मात कोणा गेले कदला तर खोरोज आहा जाल्यार ती कदलाको काडची ग्रावंड चिकाशणी. पंचायत म्हळ्यार आमगे कस्टडी आख्खे कितें आहा पडे आमगेले घराचे डॉक्युमेंट काटाचे ते पंचायत आहाय. आमगे पंचायतूय तर सेफ ना जाल्यार आमी डॉक्युमेंट खंय दवरपाचे. ताका लागून हांव मागोता आमगे पंचायता कडेन जात तितू बेगीन हे कॅमेरा ऑपरेट करचे. एका तेका आतां एकलो पंच उलोवन गेला बॉडी मिटींगेक घाल्ले खंय बॉडी मिटींग तुमगे म्हयन्यान 1 फावट जाता 2 फावट जाता. हो हिंग न्यू इरेक्ट करता जाल्यार कॅमेराचे कित्या रे इमर्जन्सी डिसिजन घेवपाक जायना. पंचायताको पयस नाही गेले ते पाटी हो मोडलो त्या दोना प्रिवियस पंचायत बॉडीन तेन्ना इमिजिएटली आण घायल्लो पंचायत बॉडी आहा त्या दोना. आतां ह्या पंचायत बॉडीक आतां फाल्यांच्या फाल्यां हो बेगीन बेगीन हिंगा इरेक्ट करचो आनी कॅमेराय फाल्यांच्या फाल्यां हे ऑपरेट जाचे ह्या पंचायत. आनी जरी तर कोण पंच ओपोज कोता जे हे इरेक्ट केले ते ऑपरेट करपाक आनी हेक घालपाक जाल्यार तो इंतू बेदी आहा म्हाका हांव सांगूं शकता. मनोज परब सेल्फ स्टायल पत्रकार, सेल्फ स्टायल एक्टिविस्ट आणि सेल्फ स्टायल प्रचारक. तो आतां अस्नोडा आनी पिळणकारांक ताची घरां भाजपा सरकार मोडटले अशें सांगून तांकां भिडकोवपाक लागला. ताणें लोकांक भेश्टोवपाचें सोडून दिवचें, घराचेर सरकार उपाय काडटले थिवीचो आमदार आनी मंत्री निळकंठ हळर्णकारान RGPच्या मनोजाक सुनायला. तुवेच्या पुलाचें काम बेगीच पूर्ण करतले अशें निळकंठान मिडियाक सांगलें. मुख्यमंत्र्यान तशें उतर दिल्ल्याचें निळकंठ सांगता. पूण निळकंठाचे कार्यकर्ते आनी RGPचो मनोजा मदीं मातशें वाजलें. दोनूय कडलीं आयदनां एकमेकाक आपटलीं. त्या उपरांत मनोजान कांय स्टेटमेंट सोशल मिडियाचेर दिले. तांकां जाप दितना निळकंठान मनोजाक कांय नवीं नांवां दिल्या. पळयात. करतलेच सी ब्रीज आहा तो केलो आमी सारको. दुसरो ब्रीज पळय आहा हो अंडर प्रोसेस आहा आनी तो आमी जाता तितके बेगीन करतलेच. जाता तितके बेगीन करता आमी करपाचें उतर दिलां मुख्यमंत्र्यान सांगलां हांवेनूय सांगलां आनी तें करतले तेन्ना मागीर आमी इलेक्शनाक वयतले न्हू. सर काल जेन्ना कॅम्पेनिंग करता तेन्ना एक्झॅक्ट कितें जालें जेन्ना ती एब्युजिंग उतरां बीन सगळें दिले तेजे मनीस तुमच्या आंगा कडेन तुमी पत्रकार ही डेमोक्रेसी तो सायटीक रावन आपले तुमी एक चिंता मनोज परब जो आसा तो आपूण उबो रावता 4 भुरग्यांक दवरता आनी 9 कॅमेरा फुडें दवरता मोबायल. तुमचो एक तरी पत्रकार इतके आसा जाय जाल्यार यूट्यूबर हे थंय आसता केन्ना तेज्या वांगडा आनी तुमी केन्ना टॅलिकास्ट केन्ना तेजें. तो कितें आहा सेल्फ स्टायल पत्रकार, सेल्फ स्टायल एक्टिविस्ट आनी सेल्फ स्टायल प्रचार आपणूच आपणें करप. स्वताची पब्लिसिटी करता तो. स्वताची पब्लिसिटी करून 2-4 तेजे कार्यकर्ते आसूं किंवा तेजे भुरगे आसूं ते 4 कार्यकर्त्या कडेन 9 तरी मोबायल आसतले ते घेवन भोंवतलो. तो पत्रकार घेता आसतना तुमकां घेवन आसचो ना. खंय तरी रस्त्यार रावलो खंय तरी जे घेतलो नाजाल्यार सोफार बसून घेतलो आनी तें तूं सोशल मिडियान घालतलो. आतां कशें आहा की डेमोक्रेसी थोड्यांक आपलें बरें आवडटा खंयचें तें घेतात आनी लोक चलयता. पूण हें चिंता आतां जशें तुमी एक 5 पत्रकार हांगा आहा तसो तो खंयच्या पत्रकाराक घेवन प्रेस घेता. तो तर 10 तर आपल्या चुकोवन तुमकां एक दाखयतलो. हेजो अर्थ कितें तो स्वताचो प्रचार स्वता खातीर संबंद प्रसिद्धी माध्यम येवप आनी स्वता खातीर त्या माध्यमान खंय तरी आपणाक वोटींग वाडोवची ही तेणें करचें. सी तो जे पॉलिटिकल तेणें कशेंय सुरू करचें तेजेर आमची टिका आसची ना. आमच्या पक्षाचें धोरण, आमच्या पक्षाचें कार्य, आमच्या सरकाराचें काम हें घेवनूच आमी लोकां पर्यंत वयता आनी लोकां पर्यंत वयतले. तेजेर टिका करपाची आमकां गरज ना. पूण तेका म्हाजेरूच न्हू जाल्यार सगळ्याचेर हे भाशेचेर टिका करपाची तेका संवयचो गूण तेजो. तो ती तुमी जे आयकता, तुमी जे पळयता, तुमी जे म्हाकाय जे विचारता ही तेजी पद्दत हांवूच लिडराक न्हू सगळ्याच लिडरांक करता. हांव कितें उलयतां की तो जे 2 गांवांक पिर्ना आनी अस्नोड्या फक्त घरां म्हणटा दुकानां म्हणटा तूं बेवारशे जातले हें जे उलयता हें खंय तरी बंद करचें. कारण तें स्टेप ना.
कोर्टान दिलें, कोर्टान जेन्ना आपणाक परत एफिडेवीट घालून सांग पंचायतीक खंय तरी ह्यो लोकल सेल्फ बॉडी वो सरकार न्हू लोकल सेल्फ बॉडी अंडर तेंच्यांनी केला, पूण तेका सरकार योग्य तरेन कोर्टाक एप्रोच जातलो, योग्य तरेन कितें तरी कायदो कितें करपाक जाय तो विचारान आसाच. म्हणजे ते मोडटले म्हणून सदां उठून तांकां लागीं करप आनी बोवाळ घालप हें बरोबर न्हू. ताका आमदार जावंक जाय, ताका खासदार जावंक जाय, तो खासदारूय उबो रावलो, ताका कळ्ळें आपूण खंय आहा तो. मागीर आतां आमदार आतां आमदाराकूय रावो आनी कांयच प्रॉब्लम ना, म्हाकाय तेजेर उलोवपाचें एगेन्स्ट कांयच ना. पूण हांव इतकेंच सांगूंक सोदतां की तो पयलीं आवटसायडर म्हणून कितें कितें केलें, मागीर घरांचें केलें, तेज्या उपरांत तेणें बील आहा तेजे सारको अभ्यास केलो ना. जी 3 बील आहा ती तेणें अभ्यास करची, ही लोकां पर्यंत फायदो वयता जाल्यार तेणें चिंतूंक जाय की जर इतके मेजर ही 3 बिलां म्हणजे जवळ जवळ 95 to 98% लोकांचो प्रश्न सुटलो गरिबांचो अख्ख्या गोंयचो. आनी जर हो समज रस्त्या खातीर जे कोर्टान गेला ताका योग्य तरेन वाट काडटले, कांयच प्रॉब्लेम ना. आमदार जी तारोलकारान काल तुये पेडणेच्या 30 TMC MLD उदका प्लांटाची सुवात वचून पळयली. प्लांटाचें काम 80% पुराय जालां, 50% पायपलायन काम जालां आनी चांचणी सुरू आसा. उदका पुरवण, रस्ते, विजेची कामांय वेळार पूर्ण जातली, आमदारान आस्त उक्तायल्या. आमदार जी तारोलकारान मार्च मेरेन हो प्रकल्प पुराय करपाचो आदेश अधिकाऱ्यांक दिला. ताका लागून थंयच्या लोकांक सेगीत उदका पुरवण आनी सुदारीत मुळावी बांदावळ मेळटली अशी आस्त थळाव्या मदीं निर्माण जाल्या. 30 MLD प्लांट तुवें जो काम चालू केल्लें आमी तो ते इन्स्पेक्शन दवरलेलें, कित्याक डिले जायत आहा आनी म्हाका दिसता उदकाचो म्हणजे टेम्पररी सोल्युशन आमी उदकाचो काडला. म्हणजे जेन्ना हांव आमदार जाला ते मग 1 वरास सारकें कंप्लिटली खूब त्रास जातालो, 8 दीस उदीक मेळनासलें. सो तो 15 MLD प्लांट आमी चांदेरचो सुरवात केलो आनी त्या प्रमाणे पयरेन एकदां उदीक तरी मेळटा. पूण आमचो प्रयत्न आहा की आमकां उदीक कंटिन्युअसली डेली मेळचें म्हणून 30 MLD प्लांट सुरवात केलो, काम स्टार्ट जाल्लें आहा. प्लांट जो आहा तो 80% काम कंप्लीट जाल्लें आहा. पायपलायनी जे आहा ते 50% जाला. सो टेस्टिंग तेंच्यांनी चालू केलां. आतां कॉन्ट्रॅक्टराक घेवन आमचे सगळे PWD वॉटर डिपार्टमेंटाचे सगळे ऑफिसर्स येयलेले आनी तेंचे कडेन डिस्कस केलां मिटींग घेवन की जाता तितक्या बेगीन प्रायोरिटीचे प्रोजेक्ट कंप्लीट जावपाक जाय. कित्याक उदकाचो म्हणजे आमी जे टार्गेट धरला रोड, उदीक, रस्ते, उदीक आनी लायट हे 3 गोश्टी हे प्रायोरिटीचेर कंटिन्युअसली विदावट एनी हडल आमकां आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मेळपाक जाय. त्या प्रमाणे आमी आमचो प्रयत्न चालू दवरला. बाय कमींग मार्च हो प्रोजेक्ट सक्सेसफुली कंप्लीट जातलो, कित्याक कंटिन्युअसली आमी फाटल्यान फॉलोअप करीत आसा. नो डावट काही हे जेन्ना कसलोय प्रोजेक्ट करता तेन्ना खंय ना खंय त्रास मातसो डिफिकल्टीज स्थानिकांक फेस करचेच पडटा. त्या प्रमाणे तुमी पळयता आसतलें पायपलायन जी चोपड्या टू पार्शा पायपलायन घालपाची आहा ते पार्शेल्या मेरेन तेंच्यांनी अर्दी कंप्लीट केली पावसा पयलीं आनी ताका लागून रस्तो सगळो पिड्ड्यार जालो आनी खूब जाणांक त्रास जाला तेजो. आनी हांवें परत एकदां तेन्नाय म्हटलां की ते खरें ते लोकांक त्रास जाल्लो आहा, पूण कितें कसली प्रोजेक्ट नाजाल्यार कसली गोश्ट करतना थोडो सहनूय करचें पडटा. त्या प्रमाणे आमच्या स्थानिकान हे जे डिफिकल्टीज तांकां फेस केले तेंच्यांनी तो प्रॉब्लम फेस केला. आनी आमी खरें म्हटल्यार तेन्नाय म्हटलें की खरें माफी मागपाक जाय तेंचे कडेन की हे बाबा जाला म्हणून. पूण ते आसतना तुमी ते समजूंक जाय सगळ्यांनी की हे खरें बरें कॉजा खातीर जाता. म्हणजे उदीक जेन्ना कंटिन्युअसली जर जेन्ना मेळटलें घराघरांनी तेन्नाच आमचो प्रॉब्लम उदकाचो हे सॉल्व जातलो. रो WRD डिपार्टमेंटान 20 दिसां भितर दिता म्हटलां, पूण हांवें तांकां सांगलां 20 दीस 1 म्हयनो घ्या, पूण ह्या म्हयन्या भितर तेंच्यांनी डेफिनेटली तेंच्यांनी पंप ऑर्डर केल्लो आसा आनी रॉ वॉटर ह्या म्हयन्या भितर रॉ वॉटर हांगासर ह्या प्लांटाक मेळटलें जो तिलारीच्यान उदीक येता. आतां रॉ वॉटर येयल्या उपरांत टेस्टिंग तेंची जातली 1 म्हयनो जावन. सो आमी मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम बाय मार्च आमी टार्गेट धरला की ह्यो आमी हांगासर हेचें इनॉग्रेशन करतात. गोंयभर व्हडा भक्तिभावान आनी उमेदीन नवरात्रां मनयतात. राज्यभरांतल्या देवळांनी दिव्या लायटींची आरास करून फुलांनी सजयल्ल्या दुर्गा पुजेची गोंयचें वातावरण पवित्र करून सोडलां. म्हापसा करसवाड्यार पारंपारीक विधींतल्यान दुर्गा उत्सव सुरू जाल्यात. 10 दीस उत्सवांतली उमेद पळोवपाक मेळटली. ह्या काळात तरेकवार सांस्कृतीक आनी धर्मीक कार्यावळी जातात. आयोजकांनी दुर्गा उत्सवांक भेट दिवपाक, उत्सवांत वांटो घेवपाक
दुर्गादेवीचो आशिर्वाद घेवपाचो भक्तगणांक उलो मारला. आमी हे नवरात्र उत्सव घडोवन हाडला तेन्ना हे आमचे दुसरें वर्स. पयल्या वर्सा आमी गेल्या वर्सा 2024 सुरवात केल्ली आनी हे आमचे दुसरें वर्स 2025 आनी आयज तेजो दुसरो दीस जावन आसा आनी आमकां हेजो बरो प्रतिसाद आसा. आनी दुसऱ्या दिसा आयज आमची आरती जाल्लेली आसा आनी तशेंच आमच्या आतां दुग्धा स्पर्धा आसतली. आनी तशेंच हांव सगळ्यांक आव्हान करता की आमी हांगा नवदुर्गे मातेचें हे केल्लें आसा. तशेंच ते प्रोग्राम हो 1 तारीख जासर आसतलो. 10 दिवस आतां हे उलो प्रोग्राम येयला आनी 1 तारखेक तेजें विसर्जन आसतलें. तेन्ना सगळ्या गोंयभर लोकांनी जावं आमच्या बार्देस जावं सगळ्या लोकां कडेन हांव मागता ते येवन आमचो हांगासर पांया पडून देवीचो आशिर्वाद घेवचो. आणि इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.